पावस सुरू जालो की सगळी घरची म्हणटा की धबधबो पळोवपाक या म्हणून आनी कांय जाण जेंचे खूब मोठे फ्रेंड सर्कल आसा ते पावस सुरू जालो की म्हणटा की बाबा ह्या शेनवारा आयतारा आमकां धबधबो पळोवपाक वचपाकूच जाय। पूण ह्या धबधब्यार वता आसतना आमी कितें कितें प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय आनी धबधब्यार जावपी ज्यो घडणुको आनी खास करून जे लोक मेले ते कोणा खातीर मेले, कशे मेले आनी कशे आमी जीव वाटोवंक शकता हे तुमच्या मुखार घेवन येता एडिटर स्पीक। नमस्कार येवकार तुमकां, हांव रुपेश सामंत, एडिटर स्पीक कार्यावळीर तुमकां येवकार। सद्या आमी हे विज्युअल्स पळोवया आनी हे विज्युअल्स आसा मैनापी वॉटरफॉल जंय फाटल्या आयतारा 2 जाण मेले। हे त्या 2-3 दिसां पयलींचेच विज्युअल्स आनी पळया हांगा कितें चलतालें आनी कशें चलतालें। तुम्ही पळयलें की कितलेशेच हजारांनी लोक थंय उबे आशिल्ले आनी ताचे नंतर कितें जालें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, 2 जाणांचो जीव गेलो। आतां पावसान धबधबे म्हटले की सगळ्यांक वचपाचेशें दिसता, पूण धबधब्यार वचच्या पयलीं आमी कितें प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय, धबधब्यार वचचें जाल्यार खंयच्या धबधब्यांचेर वचचें, खंयच्या धबधब्यांचेर कितली मस्ती करपाक मेळटा, ह्यो सगळ्यो गजाली आमकां जितली कळटली तितली बरी। आमी पळयता की गोंयान पर्यटन म्हटलें की खुबशे जाणांक दिसता की समुद्र किनारे आनी समुद्र किनाऱ्याचेर लोक वर्सभर वता, पूण जेन्ना पावस सुरू जाता तेन्ना समुद्र किनाऱ्याचेर वचपाक बंदी आसता आनी तेन्ना वता लोक एका जाग्यांचेर, ते म्हणजे धबधब्यांचेर। आतां धबधब्यांचेर वचपी 90% आसता लोक ते गोंयकार आसता, कारण भायल्या लोकांक आजून ह्या धबधब्या विशीं खबर ना आनी ताका लागून ते गर्दे करिना। आतां पावसान अनेक जाग्याचेर, खुबश्या जाग्यांचेर हे धबधबे ऑटोमॅटीक तयार जाता, कोणाक करचें पडना। आमी खुबशे पयले सालेली फॉर एग्जांपल 2 धबधबे जे पावसान सुरू जाता, मैनापी सारको धबधबो, बामणबुडो सारको धबधबो जो काणकोण आसा, हे धबधबे आसूं किंवा बाकीच्या हेर वाठारांतले धबधबे आसूं, पावस सुरू जालो की एका वेगळ्याच रुपान ते तयार जाता। आनी विसरपाचो ना आमचो हरवळेचो धबधबो, जो हरशीं बारीक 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 पडटा, पावसान तो रौद्र रूप धारण करता आनी ते पळोवपाक एक वेगळीच मजा आसता आनी ताका लागून लोक वता। सो धबधब्याचेर वचप हें वायट न्ही, पूण धबधब्याचेर वता आसतना आमी कितें प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय हें आमकां जाणा जावन घेवचें पडटलें। सद्या आमी शूट करता तेन्ना सरकारान धबधब्यांचेर वचपाक बंदी घातिल्ली आसा आनी ही बंदी कायमची ना, कांय दिसां पुरती आसा, कारण सरकार अभ्यास करता की खंयचे धबधबे सेफ, खंयचे धबधबे सेफ ना आनी सेफ्टी प्रिकॉशन्स खंय कितले घेवची पडटली। पूण ताचे पयलीं आमी एक पळयलां की रील कल्चर जाल्लें आसा। प्रत्येक जाण धबधब्याचेर वतना आपल्या दोळ्यान धबधबो पळोवच्या पयलीं मोबायलांतल्यान धबधबो पळयता, कितले फास्ट आपूण तो व्हिडिओ काडून आपल्या इंस्टाग्राम प्रोफायलाचेर किंवा फेसबूक प्रोफायलाचेर किंवा ट्विटर किंवा बाकीच्या हेर जाग्यांचेर घालून लोकांक सांगपाक जाय की बाबा हांव हांगा पावलो, पळय काय बरो धबधबो, हांव हांगा पावलो, हें सांगपा खातीर जी चडाओड आसता ती चडाओड कांय टायमाचेर डेंजरस ठरता। आमी पळयलें की धबधब्याच्या अशा जाग्यांचेर उबे रावन रिल्स तयार करता की मातसो पांय जर तुमचो हेवटेन तेवटेन निसरलो जाल्यार डायरेक्ट भितर उदकांत आनी ताच्या उपरांत तुमची मेळटली ती म्हणजे बॉडी, मनीस मेळपाक डिफिकल्ट आसता, कारण धबधब्याचो जो फ्लो आसता तो फ्लो इतलो आसता की आमी निसर्गाच्या अगेन्स्ट झगडपाक शकना। सो रील काडटले, फोटो काडटले जाल्यार अशा जाग्यांचेर उबे रावन काडा की ज्या जाग्यांचेर तुमी सेफ आसा, पडचे ना। आनी सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हणजे जर धबधब्याचेर वता जाल्यार ते रील काडपाचें एक सेकंडरी, तुमी आपल्या दोळ्यांनी पयलीं धबधबो पळया। आनी उदक आसा हाजो अर्थ असो न्ही की तुमी त्या उदकान उडकी मारपाकूच जाय। जो मेरेन तुमकां गॅरंटी ना की उदक सेफ, तो मेरेन ती उडकी मारपाच्या भानगडीन पडूं नाका, कारण जीव आसा जाल्यार बाकीचें सगळें आमी देवाच्या भरोशाचेर सगळें
एक्सिडेंट जालो ताका कोण जबाबदार? 2-3 गजाली जबाबदार आसूं शकता. एक म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट थंय वचपा खातीर पयशे घेता, त्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची तितलीच जबाबदारी आशिल्ली की हांगा जेन्ना हजारांनी लोक एकठांय जाता तेन्ना सेफ्टी प्रिकॉशन्स दवरपाक जाय. अजून म्हणसर रिपोर्ट आउट जावना, पूण आमकां कळ्ळा ते प्रमाणे थंय फक्त एक मनीस आशिल्लो आनी ताचे कडेन कांयूच साधन सुविधा नाशिल्ल्यो. आनी ह्या धबधब्यान मनीस पडलो जाल्यारूय इतलो व्हडलो लायफ गार्ड सुद्दां ताका वाचूंक शकना, कारण तो फ्लोच इतलो आसता की तो आडोवप अशक्य. सो ह्या वेळाचेर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान एक म्हळ्यार सेफ्टी प्रिकॉशन्स दवरपाक जाय आशिल्ले. थंय लायफ गार्ड्स ना तेन्ना फॉरेस्ट गार्ड्सांनी तरी रावून थंय लोकांक सांगपा जाय आशिल्लें की उदका कडेन वतना सांबाळून चला किंवा उदका कडेन वचूं नाका. एक कंट्रोल आसपाक जाय की ह्या धबधब्याचेर कितले लोक एका टायमाचेर वचपाक शकता. जेन्ना तुमी टिकेटी दिता, जेन्ना तुमी लोकांक एलाव करता तेन्ना एका थ्रेशहोल्डा उपरांत तुमी तो लोकांचो फ्लो स्टॉप करपाक जाय. कारण जर समज धबधब्याचेर जागोच उबो रावपाक 200 लोकांचो आसा आनी थंय समज 1000 लोक उबे रावता जाल्यार एकमेकाक धुकलपाची किंवा पडपाची शक्यता आसता. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ते दिसा जे नी जर्क रिएक्शन केलें तें आमकां मान्य ना. थंय तांणी सांगलें की मिडियाकूय बंदी घातली. तांणी सांगलें खुबशे मिडियावाल्यांक थंय वचूं नाका. थंय लिपोवन दवरलें म्हणून कांयूच आडोवन उरपा ना. ऑन द अदर एंड तांणी मिडियाक सांगपा जाय आशिल्लें की आमी हे प्रिकॉशन्स घेता किंवा घेवपाचे आसा आनी मिडिया वरवीं मिडियाचो वापर करून तांणी लोकां मदीं जागृताय करपा जाय आशिल्ली की तुमी धबधब्यार येतना डूज एंड डोंट्स हे पाळा. पूण तें जावना. दुसरे वटेन आमी तोखणाय करता फॉरेस्ट मिनिस्टराची की ताणें बंदी हाडली, तात्पुरती जरी बंदी हाडली तरी सद्या तरी आतां आमी आसा विकेंडाचेर, ह्या विकेंडाचेर तरी धबधब्यार वचपाक मेळना आनी ताका लागून जे प्रिकॉशनरी मेजर्स आसा ते घेवपा खातीर मेळटले. सो ही बंदी उठोवच्या पयलीं फॉरेस्ट मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांणी सगळे मेजर्स जाग्यार घालपा जाय. नाजाल्यार परत एकदां थंय डेथ जाली जाल्यार आमी जाणून बुजून केले भशेन जातले, कारण आमकां ही वॉर्निंग ऑलरेडी पाविल्ली आसा. 2 जाण थंय मेले आनी फुडें थंय मरपा नाका आनी हेर धबधब्यांचेरूय सुद्दां आमकां लोक मेल्ले नाका. आमी पळयता खुबशे जाण थंय सोरो पिवन वता. आतां सोरो पिवन वचपाची गरज आसा काय ना, खुबशे जाण थंय उबे रावन सोरो पिता. एक घडणूक जाली हाजे पयलीं सालेली धबधब्याचेर जेन्ना कोण 1-2 भुरग्यांनी जीप धबधब्याच्या वयर व्हेली आनी धबधब्यारसून ती जीप पडली आनी तो जीप चलोवपी भुरगो मेलो. आतां हो भुरगो काय सेन स्थितीन आसचो ना. तेजी परिस्थिती मानसीक अशी कशी जाली की तो इतलो मोठी रिस्क घेवपा खातीर तो तयार जालो. सो सोरो पिवं नाका. दुसरें आमी पळयलें की धबधब्याचे सकयल वता, बाटल्यो घेता आनी धबधब्याच्या उदकांतल्यान सोरो पिवपाची जी उमेद आसा पळय ती ते बागयता. पुणून तुमकां एक समजना की आमी निसर्गा कडेन जर फकाणां केलीं जाल्यार निसर्गाक जर राग आयलो जाल्यार ताचे फुडें कसलीच फकाणां चलची ना. सो सोरो पिवप बंद करा. एटलिस्ट धबधब्याचेर वतना तरी पिवं नाका. पिवून धबधब्याचेर वचूं नाका. एक्चुअली सोरो पिवपूच वायट, तो पिवूच नाका. पूण जर तुमकां पिवपाची लतूय आयिल्ली आसा, मातशें पिवता मजा म्हणून करता जाल्यार सुद्दां कंट्रोल रित्यान आपलो बाबा सेन्सान आसा अशे रितीन थंय चला. तुमी जर आपल्या सेन्सान ना जाल्यार थंय धबधब्याचेर वचपाचें टाळा, कारण तुमचो जीव धोक्यान घालप हो समान न्हय. आतां हो पुराय प्रोग्राम आमी तुमचे मुखार हाजे खातीर हाडलो की धबधब्याचेर वता आसतना तुमी कितें जतनाय घेवपा जाय. एक गजाल आमी पयलींच क्लियर करता. तुमी कॉमेंट कितलेंय मारले जाल्यार सुद्दां आमी पयलींच सांगता की आमी धबधब्याचेर लोकांक वचपाक आडयना, पूण वता आसतना सोरो पिनासतना वचप हें सगळ्याची जबाबदारी. थंय वचूनय सोरो पिवप ना, वयच्या पयलीं सोरो पिवप ना. दुसरी एकामेकाची जबाबदारी घेया. तिसरी सगळ्यांत म्हत्वाची म्हणजे रील आनी इंस्टाग्राम करपा खातीर, सबस्क्रायबर वाडोवपा खातीर थंय जे तुमी करता पळय ते धोक्याचे जावं शकता. आनी इन बिटवीन हांव तुमकां याद करता की तुमी आमकांय मातशें सबस्क्रायब करा सद्या, कारण आमचे सबस्क्रायबर वाडपा जाय. आमकां युट्यूबाचेरूय आमकां चड लोक आसपा जाय, कारण आमी हे जे सगळे व्हिडियोज काडटा ते तुमच्या मदीं चडांत चड पावपा जाय. तुमी यूट्यूब सबस्क्रायब करून आमकां पळया, एकमेकाक व्हिडियो फॉरवर्ड करून पळोवं नाका. ताका लागून आमकांय मातशी व्ह्युवरशीप वाडटली आनी सबस्क्रायबर वाडटले. सो बॅक टू धबधबो. तुमचो जर सबस्क्रायबर वाडपा जाय जाल्यार पयशांनीय काडले जाल्यार लोक पळयतले. लोकांक धबधबे दाखय. हांव अशें म्हणना की प्रत्येकाक त्या धबधब्यार वचचेंच पडटलें. तुमच्या रिला थ्रूय वचूनी लोकांनी पळोवनी धबधब्याचो आस्वाद घेवनी, आनंद लुटुनी, पुणून तुमी मात स्वता सांबाळून रावात. तुमी पळयता ती खाशिल्ली कार्यावळ एडिटर स्पीक्स ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www
goanewsup.com. हांवें सांगिल्ल्यो खंयच्योच गजाली लायटली घेवं नाका, इन्क्लुडींग आमकां फॉलो करा म्हणून सांगल्या ती गजाल. सो आमकां फॉलो करा आनी धबधब्यार वतना तुमचो जीव वाटया आनी लोकांकूय मातशें सांगा की बाबांनो सांबाळून धबधबे फुडल्याय वर्सा येतले, तेजे फुडल्याय वर्सा येतले, पूण तुमी जर फुडल्या वर्सा ना जाल्यार धबधबे पळोवपाक कोण आसचो ना. पळयत रावात गोवा न्यूज. अमयनी रुही हाय हाय. कितल्या वर्सांनी. हय, लास्ट टायम फेरवेलाक मेळ्ळी न्हू आमी. आसत. आनी कितें चल्ला हाली, कितें करता तूं. खंय कितें कांय ना, हांव जॉब सोदता. वयता त्या कंपनीन आतां क्वॉलिफिकेशना वांगडा एक्सपिरियन्स जाय म्हणटा, नाजाल्यार फुकटूच काम कर म्हणटा. आतां करचें कितें तेंच कळना म्हाका. ए तुजें मात बरें चल्लें दिसता. तुका हांगासर जॉब कसो मेळ्ळो गो, आनी एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट खंयच्यान मेळ्ळी तुका. प्रधानमंत्री मोदी आनी आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान. कितें. माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी आणि गोयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां आमी मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात. नॅशनल अप्रेंटिसशीप प्रमोशन स्कीम आणि चीफ मिनिस्टर्स अप्रेंटिसशीप पॉलिसी हांच्या खाला गोयच्या तरणाट्याक आता डेझिग्नेटेड आणि ऑप्शनल अप्रेंटिसशीप ट्रेनिंग मेळटली. ग्रॅज्युएट आसूं वा 10वी पास, तुमकां गव्हर्मेंट आणि प्रायव्हेट जाग्यांनी 10,000 वयर संदी आसात. बरे कंपनींतल्यान ट्रेनिंग घेयात आणि निश्चित स्टायपंड तशेंच ट्रेनिंग सोंपले सरकारी प्रशस्तीपत्र घेयात. नॅशनल अप्रेंटिसशीप वेबसायटीन आतांच रजिस्टर जायात आणि नवीन संधीची दारां उक्ती करात. कौशल भारत, कुशल भारत.